बेबदेचेर कितें आयलां म्हणून कोण जाणा. हे बेबचे हांगामी कितले सुदरावपाचो प्रयत्न केलो कशें सुदरना. आतां तुमीच सांगात म्हाका हे बेबदे हांगामी कशें सुदरावपाचे. समाज सेवा कोत्ता म्हणून वळखता म्हाका गांव. अल्कोहोल एनॉनिमस म्हणून गाजता म्हजें नांव. बेबदे लागीं रावनान म्हाका पयल्यारूच माता दांव. कित्याक तांकां सुदरान सोडटा रे आपय. एकलो बेबदो येता मारून सोऱ्याचो पांव. आरे बेबदे आलो ना काय आसा थंयसरूच राव. एसता तुजो पयल्यार म्हज्या काळजाक पडटा रे जाव. कित्याक मॅडम माताय बोबा बोब मारूं ना तर कितें करूं तूं सांग रे म्हाका. इतले फावटी सांगला तुका सोरो पिये नाका. सोरो पिये नाका कित्याक जाणा जावंक जाय तुका. सोरो पियोन स्लो स्लो मरोन वेता विसरो नाका. तशें तर बरें आसा स्लोज मरोंक जाय म्हाका. फास्ट मरोंक म्हाका नाका. मॅडम सोरो कितलो वोग दितें तूं गे नको. ल्हान आसतना पोटान मोजा जायते एक दीस दुखो. दोतोरागेर व्हरोन म्हजो माय पाय म्हाका तोको. सोरो पितूस पोटांतलें पेको. सोरो पियोन कुडीक तुजे मार बसता सुको. पयर बेबद्या भितरल्यान तूं जाला सारको पोको. सोरो पियोन लिसांव पासून बरें हांव गे शिको. सोरो पिवपाचो हांव सोडटा कोको. सोरो पियोन बेबदे तुमी जातात सारके कू. मॅडम तूं नकोय सोऱ्याक कितलो आसा पावर. एक बाटली मारून आमी जातात गे कुंवर. मागीर रातभर बसोन बायलांचो काडटा आमी धूर. सोऱ्याचो चडोन पावर बेबद्यांगेर जाता भुरग्यांचो शिव. सोरो पियोन रस्त्यार पडटा म्हणलो तुका हांसता. मुंडी आसा हांसता ताजे दांत खूंय दिसता. तुवें बायलेक पोसचे बोल देख बेबद्या बायल तुका पोसता. तूं सोऱ्याक मोज्या कित्याक तांसता. तूं असो सुदरचो ना राव तुका कितें दाखयता. दाखय मॅडम तुजें पळोवंक आशें नांव गे रावता. सोरो पियोन बेबदो पळय कायचे काय उलयता. दाखयता तें आपळोवंक मागता. पळय बेबद्या हांवें दोन बाटल्यो घेतल्यात. ह्या पयले बाटलेन हांवें घेतला सोरो. आतां हांव दोन किडे घेता. किडे हो एक किडो काडून हांव ह्या सोऱ्यान घालता. आतां हांगा नदर मार आनी म्हाका सांग हांगासर तुका कितें दिश्टी पडटा. अरे अरे सोऱ्यान घातलो किडो फटफडटा. अरे मोतलो मोतलो. अरे मेला रे बाबडो मेला रे. सोऱ्यान घातलो किडो मेलो मरे. फिनिश. आतां हांव दुसरी बाटली घेता उदकाची. मिक्स करून पिवपाचे. शेटाप शेटाप शेटाप. हो दुसरो किडो काडून हांव ह्या उदकान घालता. आतां हांगा नदर मार आनी म्हाका सांग हांगासर तुका कितें दिश्टी पडटा. अरे अरे उदकान घातलो किडो नाचता इंजॉय करता. अरे नाचता मरे तो. उदकान घातलो किडो नाचता. देट मिन्स तो जिवो आसा. आनी सोऱ्यान घातलो किडो मेलो. हे पळोवन तूं कितें शिकलो. पयला बेबद्या सोरो जिवाचो कसो कोत्ता चुरो. आतां तोरी उतराचो म्हजो अर्थ गोमलो खरो. मॅडम तुजें सो तुवें सांगला तितलें गे पुरो. सोरो सोडून बेबदो वो जालो दिसता रे बरो. आयज गोमले म्हाका कितें आमच्या पोटांतले किडे मारूंक उदकावून वो सोरोच बरो.
आमच्या पोटातले किडे मारून उदकावून वो सरज बर साहेबा बोबस तो केन्ना सुधारपाचो ना ए मॅडम रा ए मॅडम रा